या संजू बाबू क्रॉस राहा ना तू क्रॉस आज आम्ही एक मिनिट सर आज आम्ही सगळेच जण वीर बाल दिवस या निमित्तान त्यांच्यानी हुतात्म्य दिले त्यांना श्रद्धांजली दिवपाक लागून आज कार्यक्रमांक आसा हांगा कार्यक्रमांक आयिल्ल्या सगळ्यांचे हार्दिक स्वागत करता। म्हजे बरोबर हांगा आसात आमचे पणजीचे डेप्युटी मेयर संजू नायक आणि सगळेच वेगवेगळ्या भागांतल्यान आयिल्ले सगळे भाव आनी भयणांनो। कारण हांव इतल्याकूच ब्रिफींग कारण बऱ्याच जाणांक दिसलें की वीर बाल दिवस म्हळ्यार कितें काय म्हण आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे 9 जानेवारी 2022 ह्या दिसा गुरु गोविंद सिंग जी हांची बर्थ एनिवर्सरी आशिल्ली आनी त्या एनिवर्सरीक ते उलयता आसतना तांच्यांनी गुरु गोविंद सिंग जी हांचे जे भुरगे आशिल्ले तेंच्यांनी आपलो धर्म बदलूंक ना पण ताका लागून स्वताचे हुतात्म्य दिले आनी ताका लागून तेंच्यांनी त्या वेळार ठरयलें की तांकां एक आदरांजली दिवं जाय। तेंच्यांनी जे बरेचशे जे कशें जाता की इतिहासा भितर हें काम कोणाकूच खबर ना कितें एक्झॅक्ट काय म्हण खबर ना आनी म्हणून तांच्यांनी देशभर सगळ्यांक सांगलें की आज हो दीस जो आसा हो दीस आमी सगळ्यांनी वीर बाल दिवस म्हणून तांचो एक श्रद्धांजलीचो कार्यक्रम करपाक जाय। तेंच्या जिवनाचेर सगळ्या जाणांक कितें एक्चुअली तें सांगपाक जाय आनी जे गुरुद्वारा आसा त्या गुरुद्वारेन वचून दर्शन करपाक जाय अशें पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन अपील केलें। आनी ज्या वेळाचेर आमी गुरुद्वारेन वयतले तेन्ना पार्टीचो फ्लॅग वगैरे काय आसूं जायना पण ह्या देशाचो नागरीक आनी ज्यांच्यांनी ह्या देशाक लागून बरेचशे अशे हुतात्मे आसात की ज्यांचो इतिहास आमकां खबर ना आनी त्यामुळे तो इतिहास लोकां समोर हाडचो हो तातूंतल्यान एक मेन उद्देश आसा। गुरु गोविंद सिंग हांचे 2 हे पूत साहिबजादा बाबा जोरावर सिंग आनी बाबा फतेह सिंग हे 2 तेंचे भुरगे आनी हे दोगूय भुरगे जे आशिल्ले ते हुशार भुरगे आनी तेंचो जन्म जो आसा तो पंजाबाक तेंचो जन्म जालो। तेंची बर्थ प्लेस जी आसली ती गुरुद्वारा गुरु के महाल आनंदपूर साहिब पंजाब सिटी हांगासर तेंचो जन्म जालो आनी ते भुरगे आपल्या आवय बापाय बरोबर थंय रावताले पण अचानक एक दीस ते तेंचे भुरगेपणांत भितर ताका एक आवड त्या भुरग्यांक आशिल्ली की आमी बरेचदा पळयता भुरगे आसतना आमी पाठांतर करतात आनी त्यामुळे एखाद्या विशयाचे पाठांतर करप
आणि हे करता असताना कारण ते हाचे असल्यामुळे लढाई कशी करप या संदर्भात तलवार कशी चलोवप हातूंतल्यान अत्यंत प्राविण्य आशिल्ले. आणि हे असताना त्यांच्या जी गुरुद्वारा आसा त्या आनंदपूर साहिब गुरुद्वाराचेर मुघलांनी त्यांचेर अटॅक केलो आणि अटॅक करतकच जे युद्ध जालें त्या युद्धा भितर ह्या भुरग्यांची आणि पापायची ताटातूट जाली, वेगवेगळे जाले कारण ते युद्ध फुडें फुडें वचत गेलें. आणि गुरु गोविंद सिंगजी आणि बाकीच्या त्यांच्या ज्या ते हातून हे जातकच हे दोगूय भुरगे आणि त्यांची आवय जी आशिल्ली ही तिनूय जाणां थंयच्यान भायर सरलीं आणि रातची एका झोपडेन एक जोरावर सिंग आणि हे दोगूय भुरगे जे आशिल्ले ते आपल्या आवय बरोबर एका झोपडेन रावले. कुम्मा मास्काजी अशी त्या ओनर झोपडी जी आशिल्ली त्या ओनरचे नांव त्या ओनर जी आशिल्ली ती कुम्मा मास्काजी तिच्या हातून हे दोगूय भुरगे म्हणजे बऱ्या हातून राजमात हातून आमी पळयता आसतना बऱ्या हातून रावपी हे भुरगे सुद्दां त्या गुरुद्वाऱ्यान बरे रावतले. पूण जेका जो प्रसंग येता तो खंय रावचें पडटा आणि त्यामुळे हे दोगूय भुरगे आवय बरोबर संपूर्ण रातभर त्या झोपड्यान तांच्यांनी रात काडली. आणि मागीर दुसरे दीस ह्या तांकां थंयचो एक गांगूळ जो म्हण आशिल्लो तेणें तेजो मनन कपट आशिल्लो तो. पूण ह्या दोन्ही भुरग्यांक आनी आवयक घेतले त्याच्या आनी आपल्या विलेजीन गेलो. त्या विलेजीन वयतकच आवयक त्या भुरग्यांक आपल्या जेवण करून दिलें आनी रातची न्हिदली ती. न्हिदल्या आसतना हो जो गांगू जो आशिल्लो जेणे तांकां आपल्या घरा व्हेल्ली तेन्ना तेंचे कडेन सोन्याचे शिक्के आशिल्ले ते चोरी केली आनी तेणेन तेंचे थंयचो जो कोतवाल आसा त्या कोतवालाक सांगलें की अमके अमके भुरगे जे दोगूय आसात हे भुरगे अमक्या जाग्याचेर लिपोवन रावल्ले आसात आपल्या कडेन आनी हे सांगतकच त्या कोतवालान थंय आयलो आनी ह्या दोनूय भुरग्यांक आनी आवयक ह्या दोगांय जाणांक अरेस्ट केली आनी मोरिंडा जेल जी आसा त्या जेली भितर तांकां घातली. हे सगळें जातकच तांकां व्हरता आसतना सुद्दां त्या वेळाचेर गाडयो नासल्यो तर आमी जी बुलॉक कार्ट म्हणजे आमी बैलगाडी जी आसा ह्या बैलगाडयेन बसून तांकां व्हेली. आनी हे करतकच थंयचो मर्सिडीज सुबाई शिरीन वजीर खान हेंच्यांनी तांकां ह्या दोगूय भुरगे आनी तेंची आवय हांकां इम्प्रिजनमेंट दवरप अशें निर्णय दिलो आनी कोल्ड टॉवर अत्यंत थंडगार अशा भागा भितर तांकां त्या इम्प्रिजनमेंटान दवरली. पूण हे सगळें जाल्यार सुद्दां तेंच्यांनी सहन केलें आनी दुसरे दीस जेन्ना तांकां त्या हाच्या कोर्टा समोर दवरले गेले तेव्हाचेर हे दोगूय भुरगे म्हणजे आपल्याक भिवून आसतना म्हणजे डेरिंग बाजान म्हणजे आमचे कडेन कांय चूक जावना ह्या हातूंतल्यान हे दोगूय भुरगे त्यांच्या त्या कोर्टाच्या समोर उबे रावले मुघलांच्या आनी तांच्यांनी हे करतकच त्यांच्यांनी थंय सांगलें की आपलो पापूय जिकिल्लो आसा. विक्टरी ऑफ गुरु गोविंद सिंग जो आसा तो आमी जिकिल्ले आसात अशा तरेचे हे केले कारण तांकां इन्सिस्ट करताले की तेंच्यांनी आपलो धर्म बदलचो तेंच्यांनी मुंगलशाही पत्करची हे ह्या हांच्या भुरग्यांचे भितर तांणी पूण ते दोगूय भुरगे एक 5-7 वर्साचो एक 9 वर्साचो पूण ह्या दोगूय भुरग्यांनी तांकां डायरेक्ट सांगलें की आमी हें करपाचें ना आमी जिकेल्ले आसात अशा तरेचो स्ट्रॉंग तांच्यांनी तांच्या समोर दवरले भिवना ते. आनी हे जातकच तेंच्यांनी तेंचेर अन्याय जाता अशें थंयचो नवाब शेर मोहम्मद खान हाणें म्हणलें कोर्टाचो की तांच्यांनी सांगलें की हे जे भुरगे आसात तांचो कांय गुन्हो ना कारण कोण तरी एक मनीस आसता असो की ताका दिसता की हें चूक आसा तेणें सांगलें पूण तेचें न आयकता सुद्दां तांच्यांनी तांकां भितर दवरले जेलीन दवरले आनी थंय त्या जेली भितर आनी एकटो जो बाबा मोतीराम मेहराजी जो आशिल्लो तो तांकां दूध दितालो धाकटे भुरगे आवय बरोबर रावताले ते. आनी हे जातकच ज्या वेळाचेर तो फायनल तांचो निर्णय जालो की ह्या दोगांय जाणांक त्यांच्या मुघलांच्या कोर्टा भितर एक डिसिजन दिलें तांच्यांनी की हे भुरगे तर मानपाक तयार ना तेंची आवय मानपाक तयार ना की तेंच्यांनी आमी मुघलशाही पत्करचें ना हें ठामपणान तांच्यांनी तांच्या सगळ्यां समोर सांगलें. 7 वर्साचो आनी 9 वर्साचे भुरगे आनी हे सांगतकच तेंच्यांनी एक फतवा काडलो तेंच्यांनी निर्णय दिलो मुघलशाहीन की ह्या दोगांय जाणांक त्या भिंती भितर मारचें म्हणून. बऱ्याच जाणांक कितें मारप काय भिंती भितर अशें म्हणटा. भिंती भितर मारप म्हणजे एका भिंती समोर तांकां उबें दवरप आनी दुसरी भिंत उबी काडप तांकां जिवंत अशें दवरून आनी ती भिंत मोडून उडोवपाक त्या भिंती बरोबर ते मरप अशा पद्दतीचो फतवा काडलो. पण ते दोगूय भाव एकमेकाच्या तोंडाक पळयले आनी हांसपाक लागले आनी तातूंतल्यान एकट्या भावान म्हणलें की
धाकट्या भावान म्हणलें की आपल्याक दिसतालें की तूं आनी आपूण, कारण हांव तुजे पेक्षा धाकटो, पूण तुका म्हजे बरोबरूच तुकाय मरण पत्करचें पडटा, हें म्हणजे आंगार सुद्दां कांटो येता अशा पद्दतीचें. म्हणजे कांय तेंच्यांनी आपूण भिले तुमकां अशा पद्दतीन न दाखयता ह्या भुरग्यांनी आनंदान तें डिसिजन स्विकारलें. हें जातकच तांच्यांनी ते रातचे आपल्या तांकां जे जेलीन दवरिल्ले तातूंत गेले आनी दुसरे दीस तांकां ती हुतात्म्य पत्करपाक जाय आनी म्हणून तांकां त्या ड्रेसान, म्हणजे आमी परत एखाद्याक फाशी दिता आसतना ताका लास्ट तेची सगळी इच्छा वगैरे करतात आनी ताका व्हरतात, त्या प्रमाण तांकां स्वता तेंच्या आवयन न्हेसयलें. म्हणजे आवयक सुद्दां वायटूय हें दिसूं ना, कारण तेणें म्हणलें की आपल्या भुरग्यांनी धर्म बदलपाक जायना ही इच्छा त्या आवयकूय आशिल्ली. आनी त्या आवयन ह्या स्वता दोनूय भुरग्यांक न्हेसयले आनी तांकां त्या हातूंतल्यान धाडले थंय. ते थंय धाडले आसतना सुद्दां त्या भितर जे वेळार ते उबे रावतात थंय आनी उबे रावतकच ती भिंत बांदून काडटात तेन्ना सुद्दां ते हांसऱ्या चेहऱ्यान आशिल्ले आनी घोशणा दिताले की आपलो गुरू गोविंद सिंग जी आसा तेचो जय जाल्लो आसा अशा पद्दतीची ते घोशणा दितात आनी हळू ती भिंत उबी करतात आनी उबी करतकच परत ती मोडून उडयतकच त्या सगळे भुरग्याचे लास्ट जी आसा ही थंय हें जाता, समोर पडटा. आनी मागीर हें जाल्या नंतर तेंचे हे जे आसात हे वॉला भितर तांकां मारतकच तेची आवय ती प्राण सोडटा मागीर. आनी हातूंतल्यान मागीर तेंचो जो दिवान मालजी जो आसा ताका दिसता की हें जें सगळें करतकच सुद्दां तेंचो फायनल तेजे हे जे रायट्स जे आसात ते बऱ्या जाग्यार जावचे म्हणून तो आपूण स्वता जमीन घेता आनी तेचे थंय ते रायट्स तयार करता. पूण हें जाल्या नंतर सुद्दां कोण तरी एक सदतीत इतिहास हो बदलत आसता, कारण ज्या मुघलांनी हें सगळें केलें, ज्या मुघलांनी जांकां जिवंत मारले आनी ताका लागून जनरल बाबा बंदा सिंग जो बहादूर जो आसा तेणें मागीर तेंचे लढाई करून ह्या मुघलांक थंय तांकां तेंचो अंत केलो. आनी अशाच तरेचे हे दोन भुरगे जांकां आज आमी श्रद्धांजली, कारण बऱ्याच जाणांक आमकां कितें इतिहास तांचो वीर बाल दिवस बऱ्याच जाणांक आमच्याय कार्यकर्त्यांक खबर ना, कारण आमी बऱ्याचदा म्हणलें की वीर बाल दिवस हे कितें एक्झॅक्ट. पण आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे नवीन नवीन इतिहास, कारण बरेचसो इतिहास जो आसा, कारण खऱ्या अर्थान आमी पळयतात की ह्या देशा भितर आमी बाल दिवसूय करतात, पूण खरो बाल दिवस जो आसा ज्या बाल दिवसाक ह्या भुरग्यांनी आपले हुतात्मे दिले, ज्यांच्या गुरू गोविंद सिंगचे भुरगे साहिबजादा बाबा जोरावर सिंग आनी बाबा फतेह सिंग हे दोनूय हांगा फोटो लायिल्ले आसा, जोरावर सिंग आनी फतेह सिंग. ह्या दोनूय भुरग्यांनी स्वताचो हुतात्मे जाले पूण आपलो धर्म बदलपाक दिलो ना आनी त्यामुळे तातूंतल्यान ताका एक मान, तांचो एक सन्मान हो आसचो आनी तेंचो इतिहास सगळ्या देशा समोर येवचो, लोकांक कळचे. आनी म्हणून आज आमी देशभर आज तांची आज जो वीर बाल दिवस म्हणून आज आमी सगळे कडेन करतात. देशभरा भितर आमच्या आज गोंयांतल्या सगळ्या मतदारसंघा भितर तांच्या संदर्भातली माहिती, कारण कळूंक जाय कितें एक्झॅक्ट तें, हें आज सगळ्या समोर आमी करतात संबंद देशा भितर आनी आमच्या गोंयांत सुद्दां आमच्या दोनूय कार्यालयांनी, प्रदेश कार्यालय आनी दोनूय जिल्हा कार्यालय आनी तशेंच आज आमचे जे मतदारसंघ जे आसात ह्या सगळ्या मतदारसंघा भितर अशा पद्दतीचो कार्यक्रमाचें आज आमी आयोजन केल्लें आसा. आनी आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा की नियर बाय जी गुरुद्वारा आसा, आमच्या गोंया भितर 2 गुरुद्वारा आसा, एक वास्को आनी आमची दुसरी बेतीन, आनी एक 2 जे आसा ते म्हाका दिसता अंडर आर्मी कॅन्टोनमेंट एरियान आसा. पूण ह्या दोनाय भितर तांच्यांनी वचचें, थंय आपलो फातर तेकोवचो आनी तेंच्या आत्म्यांक शांती लाभची अशा तरेचें हें करून, कारण तांच्यांनी केल्लें कार्य अजुनूय पंजाबाक हे 8 दीस जे आसात, ह्या 8 दीस थंयच्यो स्थानीक महिला ज्यो आसात त्यो जमनी दितात, ही अजुनूय प्रथा आसा. कारण तांच्यांनी गुरू गोविंद सिंग जी हांचें खूब व्हड कार्य आसा ह्या सीख कम्युनिटी भितर. आनी बऱ्याचदा आमकांय लक्षांत येना की कितें एक्झॅक्ट, कारण असो कितलो तरी इतिहास आसतात की जांच्यांनी सॅक्रिफायस केल्लें आसा. म्हणजे ह्या भुरग्यांनी आपलें जीवन सॅक्रिफायस, म्हणजे हें करता आसतना तांकां किंचितय तांकां वायट दिसलें ना, म्हणजे तांकां भंय दिसलो ना. 7 वर्साचे 9 वर्साचे हे दोगूय भुरगे आनी हें करता आसतना तांची आवय, म्हणजे आवयक सुद्दां तितलो अभिमान दिसलो. मागीर तेणी प्राण सोडलो ही वेगळी गोश्ट, पूण तिका सुद्दां एक अभिमान दिसलो की आपल्या भुरग्यांनी हें केलें ना. कारण युद्ध जें मोगलांनी केलें त्या युद्धामुळे तांची ताताटूच जाली, बापूय वेगळो जालो, हे भुरग्यांक घेवन आवय वेगळी गेली. पूण आज ते आमचे मदीं नात, पूण तांच्यांनी कार्य जें केल्लें आसा खूब महान कार्य आसा. आनी शीख कम्युनिटी जी आसा
पंजाबी कम्युनिटी बेसिकली तांच्यांनी केल्लें कार्य जें आसा देशाक लागून म्हणजे तांच्यांनी आपलो धर्म बदलपाक दिवना आनी त्यामुळे आपल्या धर्मा बरोबर सामकें ठामपणान उबे रावले. धर्म हो सगळ्यांत आपलो महत्वाचो आनी त्यामुळे तांकां आज आमी सगळेच जाण हांगा आदरांजली दिवया. तुम्ही सगळे मुद्दमून हांगा आयले आनी आमी ठरयलें की ह्या विशयाचेर कारण तशें जाता की बऱ्याच जाणांक इन्फॉर्मेशन म्हणजे म्हाकाय तातूंतलें इन्फॉर्मेशन नाशिल्लें. हांव राती 12-2 पर्यंत राती बसून तें सगळें इन्फॉर्मेशन गोळा केलें. कारण एखादो विशय आमी कित्याक करतात केवळ फुलां घातली फोटोक आनी गेले कार्यकर्ते अशें न्ही पण ते कितें तेची इतिहास आसा हो इतिहास सगळ्यांक समजूंक जाय. आमी जर सगळ्यांक समजलो म्हणजे हांव राती जे एक वड जेन्ना समजतालो तेन्ना म्हज्या आंगार सुद्दां कांटो येतालो म्हणजे कितलो केदे भुरगे कितें आसूं शकता हें तातूंतल्यान दिसून येता. त्यामुळे हांव परत एकदा भारतीय जनता पार्टीक हो प्रदेशच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन त्यांच्या आदरांजली दिता. एक बरें तांच्यांनी स्वताक सॅक्रिफायस केलें हुतात्म्य पत्करलें आनी ह्या देशाचो अखंड देश हो असो उरचो ही तांची भावना हातूंतल्यान दिसून येता. सगळ्यांक धन्यवाद. थँक्यू.